Gesù, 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 moja surwundara, moja surwundara, tuventukats, makadilya, makadilya, denia katir, hau maka, soglot, tuka betuita, dunia, moje jivit ge, dunia, moje jivit ge, tentuka, tu stece, e git zaun, moja chintpachi, tank ge, tuka sutpak, ani fokot, tukats, Olkopak, maka kelya, doyalponancia, adnyani, makabur, mujikur ge, moja deva, tujikur, moja jivitaco, nem zaun. Hallelujah, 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 moja Jesu, moja dorege, dor eka, रूपकारंत आणि दोर एका गोडणींतल्यान तुका ते पडू मोजे कान घे तुझ्या ताळ्याक आणि मोज्यांत असलोल्या तुझ्या ओतम्यांच्या मधुर उल्याक लक्ष दिवपाक म्हाका आदार कर मोजे वोंट घे मोज्या देवा तुझ्या नावांची मोहिमा ते गाऊं मुजी जीब घे तिच्या ओगेपणांतल्यान ती तुझे कोडे ओलूं मोजे हात घे मोज्या देवा जे कोण सगळे म्हाका मेळटात आनी भेटतात तांकां तूंच मिळू मोजे पांय घे मोज्या जेजू जुई ते म्हाका व्हरतात तुई तुजी सेवा करूंक ते म्हाका व्हरूं आनी ते म्हजो आत्मो तुका लागी हाडू मोजे काळीज घे मोज्या सोमिया ते तुका एक टर्बनकल जावं मोज्या सुरवंडारा मोज्यान तुका एक बिराड कोशें तुज्या रायपणांक मोजी राजवटकी चलोवपाक एक शिवासोण म्हाका तुज्या मोगान बोर हे तरेन हांव सारकोच तुझ्या मोगान लासून दी हालेलुया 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 शेवटाक आनीक एक हांव दीर घेवन तुझे कोडे मागता जे तुरेन बेटोवनीच्या वेदीचेर तूं तो उंडो आनी सोरो तुझ्या रोगता आनी मासान बदलता आनी आमकां पोसताय ते तुरेन आयच्या दिसाक तुझ्या सोडवणीची येवजण म्हज्या सवें शांती पावपाक म्हाका सगळोच बदल हे वरवीं हे फुडें हांव आनीक जियोचो ना बोगोर तूं म्हज्या सुरवंडारा जो जियेता आनी राजवट चलयता बापा आनी पवित्र आत्म्या बरोबर आतां आनी सासनांच्या सासनांक आमेन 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 मोगाळ इश्टानो तुमी कशीं आसात हांव बरो आसा हांव जाल्यार देवाची कृपेन देवाच्या आदारान हांव बरो आसा तुमी कशीं आसात बरी आसात जाल्यार इश्टानो देवाक आर्गांव दिवया कित्याक भलायकी देवा सुशी आमकां मेळटा आनी देवान ही भलायकी आमकां दिल्या देखून देवाक आमी दिनवासतना घडये आमची जायतीं भावां भयणां जावं आमच्या कुटुंबांत आमच्या शेजाऱ्यांत आमच्या समुदायांत आमच्या वाड्यांत घडये दुयेंत आसतात आमी जाणा आमकां भलायकी कितली म्हत्वाची
आमी जाणा आमकां भलायकी कितली गरजेची आनी हाकाच लागून ही भलायकी जांकां ना तांकां मागुया. विणवणेच्या मागण्यांतल्यान आमी दुसऱ्या पासत मागुया. आयज जाल्यार हांव कितें भाशेन तुमकां म्हणटलो आसलो, विणवणेचे मागणे म्हत्वाचे, गरजेचे. इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट दॅट वी प्रे फॉर दी अदर्स. इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट दॅट वी इंटरसीड फॉर अदर्स. आनी जेन्ना आमी दुसऱ्या पासत मागतलीं देव आमकां जायत्या बेसांवांनी बोदतलो. इश्टानो, विणवणेचे मागणे, द प्रेयर ऑफ इंटरसेशन, पवित्र पुस्तकांत आमकां कांय जाग्याचेर मेवता. खंय मेवता तुमी सांगशात म्हाका पवित्र पुस्तकार? हॅलो हॅलो हॅलो, म्हाका त्रास करिनाका. गळो सारको ना म्हजो गळो सारको ना ते भाशेन मागीर तुमचोय गळो हालयतलो. विणवणेचे मागणे, द प्रेयर ऑफ इंटरसेशन, हांव म्हज्या विशयाक येतलो, आमचे कुटुंबीक मागणे. पूण सुरू करतना आमी आयज दुसऱ्या पासत मागुया. वी नीड टू इंटरसीड फॉर अदर्स. वी गॉट टू प्रे फॉर दी अदर्स. विणवणेचे मागणे आमकां पवित्र पुस्तकांत खंय तरी मेवता. हॅलो, Acts of the Apostles. एक्ट्स ऑफ दी एपोस्टल्स खंय मेवता? दुसऱ्या अवसरांत चुकली. कितें ती घोडणी कितें? Try to understand, my people of God. विणवणेचे मागणे, the prayer of intercession, when we pray for the others, दुसऱ्यांक बरेपण मेवता तें खरें. तांच्या सांगाताक आमकांय देवाचो आशिर्वाद मेळटा, आमकांय देवाचें बरेपण मेळटा. आनी ह्यो घडण्यो पवित्र पुस्तकांत जायत्यो आसात. एक दोन सांगशात तुमी म्हाका? हॅलो, कित्याक त्रास करतात तुमी म्हाका? इश्टानो, विणवणेचे मागणे, द प्रेयर ऑफ इंटरसेशन. हॅलो बाबा, मायक चलो ना कितें? लोकांक आयकोंक येना. चलता? आयकोंक येना जाल्यार भाशेन उगीच आसा. इश्टानो, विणवणेचे मागणे, द प्रेयर ऑफ इंटरसेशन. बरें आसा. धर्मदुताच्या इतिहासांत 12व्या हावेसवरांत आमकां मेळटा, बोणकोणींत आसलो तो, सांखळेंनी बांदून दवरलेलो, दोग जाण शिपाई दोनी सायडीन आसलेले, 2 शिपाई दाराचेर आसलेले. ताका चोर कसो रातचे वेळार शिपायांनी पुर्यान सांबाळून दवरलो. पूण ताका सुटका मेवचे खातीर ताची पोरसां मागणे कोत्तालीं. कोणाक सांखड्यांनी घालून दवरलेलो? हॅलो, धर्मदुताच्या इतिहासांत 12व्या हावेसवरांत ही घडणी मेळटा आमकां. कोणाक सांखड्यांनी बांदून दवरलेलो? पेद्रूक सांखड्यांनी बांदून दवरलेलो. आनी रातचो वेळ आसलो. आंज बोडवो येवन ताका उठायलो. भायर सोदतना ताका सपन कशें दिसलें. आनी सपन कशें दिसलें म्हणून तो पळोवंक गेल्यार देवान आपलो बोडवो, आंज बोडवो धाडलेलो. कित्याक ताचे पासत मागणे कोत्तालीं, विणवणेचे मागणे. दुसरी एक घडणी, तो देवा लागीं मागता, सायबा, ह्या गांवांचें तूं निसंटन करूंक सोदता, बरें आसा, पूण हे गांवांत जरी तर 50 लोक बरे मेवल्यार त्या गांवांक तूं साल्वार करचो ना.
ह्या गांवांत जरी तर 40 आनी 5 लोक मेवल्यार बरें साल्वार करचो ना. ह्या गांवांत 30 लोक मेवल्यार, ह्या गांवांत 10 लोक मेवल्यार तूं साल्वार करचो ना. ह्या गांवांत मागता तो त्या सदोमाच्या पोरजे पासत. कोण तो? हालो मोसेस. हालो कोण? जुजे अब्राहम. आयचे पयलें वाचप इश्टानो, आयच्या दिसाचे पयलें वाचप जें विणवणेची मागणे. अब्राहम आपले पोरजे पासत, आपले पोरजेक न्हय सदोमाचे पोरजे पासत मागणे कोत्ता. आनी आमी जाणां देव पोना आसतना 10 लोकांक आयलो. आमी कशी बाजारांत बूक करून भायल्यो 200 रुपयाक एक 500 रुपयाक एक डझन आंबे म्हणल्यार ते 300 कर न्हय ना, ते 300 150 कर न्हय ना, ते आमच्यो बायल्यो बूक करून दादले न्हय, दादले उदार काळजाचे मनाचे टाटाच करून घेवन येतात आमी. बायलां बराबर गेल्यार बाजारांत तो आनी वेळ बाजाराचो बेगीन काबार जायना. ना रे बाबा, ना रे बाबा, बायलां सांगाताक बाजारांत गेल्यार परतून बेगीन पावनात. ताका लागून म्हज्या भयणीक जरी तर हांव म्हाका तें आपयता बाजारांत वचूंक मारगांव वेळ्ळेचो मारगांव, हांव म्हणटा हांव तुका हाडटा पावयता आनी म्हज्या कामाक वेता. तुजें काम जालें म्हणटूच म्हाका सांग, हांव परतून येतलो तुका व्हरोंक, कित्याक तें बेगीन जायना. हेच भाशेन इश्टानो अब्राहम हांव दादलो मुस्ता अब्राहम देवा लागीं आपले पोरजे पासत सदोमाचे पोरजे पासत मागणें कोत्ता. आनी आमी जाणां देव ताका आशिर्वादान बुत्ता. इश्टानो ह्यो 2 घडण्यो तुमचे मुखार हांवें घातलेल्यो आसात तुमकां सांगूंक. It's very important that we pray, especially for the others. दुसऱ्या पासत मागचें, विणवणेचें मागणें. The prayer of intercession is important for all of us. आनी कितें भाशेन आमी आयज जेन्ना मागण्यांचेर नियाळ कोत्ता, आमचे कुटुंबीक मागणे आयज कशें चलता काय हांव जाणा. हांव सुपुलो जेन्ना आसलेलो, टाव जाले उपरांत आमी त्या घरांत पांव घालिनात. पडटालो आमकां कितें पेट पडटालो आमकां पेट. टाव तें जान काबार जाता आमी जोरी तर घरांत ना, पडटालो आमकां पेट. आनी हाकाच लागून हांव म्हणटा पावतालो, म्हजो भाव मातशें उशीर जातालो, धांवन येताना पडटालो, दिम्यो फोडटालो. पयलो मार लेट आयलो, पयलो मार, उपरांत आवय आमची पांयांची चवकशी कोत्ताली. ती आमची संवय आसली मागणें. आतां टाव जातोच भुरगीं कितें कोत्तात? हालो आमचे तेंपार टावन जातूच आमी घरा येतालीं. आतांची भुरगीं टावन जातूच आनी तांच्या भुरग्यांची गोत कितें जातली काय? आमी जरी तर टावन जातूच घरांत येतालीं, आतांची भुरगीं टावन जातूच घरांतलीं भायर सोदतात. तांच्या भुरग्यांची परिस्थिती कितें जातली काय हांव नकळो. पूण इश्टानो कुटुंबीक मागणें आमकां सगल्यांक गरजेचें. एंड इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट दॅट वी कम टुगेदर. आमी घरांत आमचे एकठांय येवन आमची मागणें करूंक गरजेचें. आमची परंपरा आसलेली. आतां आमी सायबिणेतूच कितले तेर्स कोत्तात? पोट मारी नाका, मातलो पेटयतलो. आमी तीस कितले कोत्तात? बाबा पेटयतलो. जाय दीस जाले हात उजार जालो ना. कितले तीस कोत्तात आमी सायबीण गांवांत भोंवतना आमगेर पावतूच? कांय गांवांनी जेन्ना सायबीण भोंवता
ते सायबिणींक पर्यंत तेच करिनात. ते सायबिणींक पर्यंत तेच करिनात. चड गजाल 3 तेरसाची. आमी जाणा आमी ल्हान आसतना आवय आमकां सांजच्यो तेस उपरांत केन्ना सायबीण आयले उपरांत तेस उपरांत केन्ना जाणट्या लागीं विचारता सकाळीं उठोन तेस पयलो सायबीण घरांत आसा सकाळीं उठोन तेस देंपारोर तेस सायबीण आसतना 3 पावटी आमी तेस करतालीं. एक कुटुंब कसो. आतां कांय फिरगोजांनी एकूय तेस जायना. ती सोड गजाल. पूण आमचे कुटुंबीक मागणें आमच्या कुटुंबाचें मागणें आयज कितें जालां काय. आनी हे कुटुंबाचें मागणें कितें जालां ताचे परिस्थितीक लागून कितें आमच्या ताचो फोड कुटुंबीक मागणें उणें जालां देखून कितें ताचो फोड आमच्या जिविताचेर आमच्या कुटुंबाचेर पडलेलो आसा काय. इश्टानो ह्यो थोड्यो घडयो हाचेर आमी नियाळ करून प्रयत्न करुया. आमी जाणा कुटुंबीक मागणें कितलें गरजेचें. आमच्या तेंपार वेळ आसलोलो. टाव जातूच आयमोरीची आयमोरी जाताली. रातचे वेळार भुरग्यांनो रातचे वेळार 8 वरांचेर टाव जाता. कित्याक तें तेच करूं कित्याक कितें रोजार करपाक सोल ऑफ द डेड मेल्ल्या खातीर पयलें तेस करपाक सारकें हांव रोग म्हणना पूण तेस करचे आदी एक आमचे बापा एक नोमान मोरे एक मोहिमा बापा आनी ते मरून गेल्ले तांचे मागणें आसा. सासणाचो विसव सोर्वेस्परा तांकां लाबोय हे मागणें करात. 8 वरांची टाव पयली सुवातेर मेलेल्या पासत आनी तेरसा पासत. आयज आमच्या कुटुंबांनी ही मागणी दुसऱ्या मागणांची सोड गजाल. जेवणाच्या आदीं जेवणा उपरांत ओ सकाळीं उठोन ही मागणी सोड गजाल. आयज आमचे कुटुंबीक मागणें जावं आयमोरीचें आनी 8 वरांचें तेरसाचें जाता काय. इश्टानो आनी हाकाच लागून जायते फावटी आमच्या कुटुंबांनी मागणें जायना देखून जायतो वायट वेळ आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत भितर सरलेलो आसा. बिकॉज वी डू नॉट गेट टुगेदर टू प्रे. कितल्या कुटुंबांनी सांजची आयमोरी जाता इश्टानो हात वयर काडात. सांजची आयमोरी तो आसा तुय हांव तो पळयता तुमकां हांव सायडीन रावता सारको वचून दी तेका. कितल्या घरांनी सांजचो तीर्स जाता. इश्टानो मागणें जावं ते तेरसाचें जावं ते सांजचे आयमोरीचें घडटा जाल्यार जेवचे आदीं जेवचे उपरांत एक कुटुंब कसो घडटा जाल्यार सकाळीं पुर्यान गरजेचें कित्याक काय मागण्या वरवीं आमच्या जिवितांत कितें येता काय हाचेर इल्लोसो आमी लक्ष घालुया. पयली सुवातेर इश्टानो जेन्ना आमी कुटुंबीक मागणी करतात एकठांय जातात आमी देवाक दिनवासतात कित्याक मागण्या वरवीं आमची दिनवासणीची देणी आमी देवाक उबारतात. इश्टानो आमच्या मागण्याचेर आयज नदर घातल्यार आमची मागणी खंय पावलेली आसात. आमी खंयसरूच येवन जरी तर दिमी घातली आमी लादीन सांगतात देवाक म्हाका हें जाय म्हाका तें जाय म्हाका अशें जाय म्हाका तशें जाय. कितल्यो लाद दिण्यो आमी सांगतात देवाक. आमी देवाक दिनवासतात काय सायबा तुवें म्हाका हें दिल्लें आसा तें दिल्लें आसा तुका दिनवासनी म्हणून आमी देवाक उलो मारतात काय. आमच्या बापाचें मागणें काय बरें मागणें तें आमच्या बापाचें. ह्या मागण्यान जेजून कितें शिकयलें. हे मागण्यांतल्यान पयले सुवातेर जेजून देवाक दिनवासूंक शिकयलें. ह्या मागण्याचे 2 भाग ते
देवाक दिन वाचूंक शिकयले आनी देवाक दिन वाचतना आमच्योय गरजो उबारूंक शिकयले. इश्ट न्हू, ही दिनवासनेची काळजां आमच्या मागण्यांतल्यान आमी देवाक उबारची गरज. कित्याक देवान आमकां जायतें केल्लें आसा. स्तोत्राचेर आमी जरी तूं नदर मारल्यार 107 पयली वड आमकां दिनवासनेची काळजां, दिनवासनेची मन आमकां येवचें म्हूण स्तोत्र म्हणटा तें आमी हे वेळार आयकुया. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो, ताचो मायमोग मितमेर नासलोलो. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो, ताचो मायमोग मीत मेर नासलोलो. इश्टलो कडेन आमी जायते फावटी म्हणत देवाक दिनवासूंक देवान आमकां केलां कितें. इश्टलो, देवान आमकां जायतें बरेंपण केल्लें आसा. वॉट्सॅपाचेर कांय वर्सां फाटीं एक मॅसेज आयिल्ली म्हाका आनी ती अशी आसली, घडी तुमकांय आयिल्ली आसतली. देवाक दिनवासूंक केरी 3 कारणां. पयले सुवातेर तूं जाणा जावंक जाय देवान तुका कितलें देण्यांनी भरलेलीं आसात. वचात शिमितेरींत वचात आनी पळयात. इश्टानो, एका दिसाक शिमितेरींत हांव गेल्लो. कोणाच्या म्हयन्याच्या वर्साच्या मिसाक आतां म्हाका उगडास जायना. एका शिमितेरींत गेल्लो आनी त्या शिमितेरींत वचून हांव सारको भियेलो. भिरांत आयली, जिवितान हाल्लो कसो. कित्याक एका फोंडाशी पावतूच त्या कुर्साचेर नांव आसलेलें जोझफ फेर्नांदीस. कोणाचें? हालो, जोझफ फेर्नांदीस. कोणाचें? आयकूंक येना तुमकां? जोझफ फेर्नांदीस त्या कोणाचें कुर्स आसलो ताचेर तें नांव आसलेलें. कोणाचें नांव? म्हजें. त्या कुर्साचेर जल्माची तारीख आसलेली मायाची पयली 1974. कोणाची जल्माची तारीख? 1 मे 1974. म्हजी सांगता तुमकां त्या वर्साक विश करात म्हाका. त्या कुर्साचेर नांव आसलेलें जोझफ फेर्नांदीस. जल्माची तारीख आसलेली मायाची पयली 1974. हो फोंड पळोवन, हो कुरीस पळोवन जिवाक भिरांत आयली. ज्या दिसाक हांव जल्मल्लो होय भुरगो जल्मल्लो. जशें म्हज्या आवयन म्हाका जोझफ फेर्नांदीस म्हूण नांव घातलेलें, ताच्याय आवयन ताकाय जोझफ फेर्नांदीस नांव घातलें. ओतोर कितें आमचे मदें, दोगांयचे मदें. तो जमनीच्या पोंदाक आसा जाल्यार हांव जमनीच्या वयर आसा. कित्याक काय नाकाच लागून हांव म्हणटा इश्टानो, तुमकां जाणां जावंक जाय देवान तुमकां कितल्या देण्यांनी भरल्या ती. वचात शिमितेरींत. तुमच्या पिरायेची, तुमची भुरगीं तुमच्या पिरायेची धाकटी पुरयान कितलीं जमनीच्या पोंदाक आसात, तुमी जमनीचेर वयर आसात. कित्याकायच पुरयान तूं आनी हांव आमी जिवी आसा काय? आमी नकळो. तरी आसतना आमी जिवी आसा जाल्यार पयले सुवातेर देवाक दिन वाचुया, देवाक वाखणुया. दुसरे सुवातेर तुमकां जाणा जावंक जाय देवान तुमकां कितल्या देण्यांनी भरल्यान ती. वचात हॉस्पिटलांत. कितलो लोक आयज दुयेंत हॉस्पिटलाचे बेड्डेर आसा. जिरूल आमी दुयेंत आसात. फाटीचे आसा, बेंडाचे आसा, कुटाचे आसा, तोकलेचे आसा, बोंकाचे आसा. तरेतरेचे पिडा आमकांय आसाय. पूण इश्टानो, आयज पर्यंत आमी आमच्या पांयार उबी आसात. कितलो हॉस्पिटलांत लोक आमच्या पिरायेचो आमच्याहून धाकटो कितलो जिवाक वोडता. म्हजी एक मावशी भयण, तिका हांव घेवन KLE बेलगांव हॉस्पिटलांत वेतालो.
तिचें ऑपरेशन केल्लें फॉलो अप कशें. आनी एका दिसाक जेन्ना हांव गेल्लो, जायते फावटी आमी गेल्लीं देखून दोतोर आमकां वळखतालो आनी आमी डायरेक्टली ऑपरेशन थिएटरांत गेलीं. कित्याक दोतोर ऑपरेशन कोत्तालो. फोन केले उपरांत दोतोरान आमकां तूंय यो म्हूण सांगलें. पावलीं, दोतोर भायर आयलो, म्हज्या मावशी भयणीक चॅक केलें आनी आमी परतून येताना एक तोरणी आवय, तोरणे भुरगें आपल्या खांक्यांत एक सुपुल्लें बाळ जावं 2-3 म्हयन्याचें एक सुपुल्लें बाळ आपल्या हातान घेवन आसा. तें कोणशाक बसून आसा. हांवें दोतोरा लागीं विचारलें, डॉक्टर हें हांगा कितें कोत्ता, कोण तें? आनी डॉक्टर म्हणूंक लागलो, हें भुरगें जेन्ना जल्मलां ती मेरेतान ही आवय ह्या भुरग्याक घेवन हांगाच आसा. कित्याक कॅन्सराची पिडेक सांपडलेली आसा आनी हें भुरगें केन्ना सोंपतलें आमी नकळो. हाकाच लागून ह्या आवयन आनीक घरा वचूंक ना, हांगाच बसून आसा. तिचो घोव येवन तिचो परामर्श कोत्ता, जेवणाचे हाणाचे दुसरे वस्तू हाडून दिता, पूण ह्यो तरी हांगाच आसा. इश्टानो 2-3 म्हयन्याचें हें बाळ मरणाचे तोडीर आसा. आमी आयज पर्यंत जिवी आसात जाल्यार आमचो कायदो देवाक दिनवासूंक, देवाक वाखाणूंक. आनी हाकाच लागून जेन्ना आमी कुटुंबीक मागणे कोत्ता, पयले सुवातेर आमी देवाक दिनवासता. तिसरी सुवातेर तुमी जाणा जावंक जाय, देवान आमकां कितल्या देण्यांनी बोल्लेली आसात. वचात जेलींत, वचात जेलींत. कितलो लोक जेलींत आसा. आमच्यान आमकां जाय तेन्ना जाय थंय वचूंक जाता, जाय तें करूंक जाता. पूण जेलींत लोक आसा तो जाय तें तांच्यान करूंक जायना. जरूर आमी म्हणटलीं ते चोर ते, नागोणे ते, दोरदिरे ते, किरमिंदोर ते, ना इश्टनो सगळेच न्हय. स्टडी म्हणटा ते भाशेन 50% ऑफ देम आर इनोसेंट. 50% ते बरे मनीस. कित्याक जेलींत आसात? आमच्या दोरदीरपणाक लागून. आमी नाका जालेल्यो फोटिंगपणान केस्यो घातलेल्यो आसात. आमी नाका जालेल्यो फोटिंगपणान गोवायकी दिल्ल्यो आसा देखून कितलो लोक जेलींत आसा. आमी इश्टानो सुसेगाद आसात. देवाक आर्गांव दिवपाचो वेळ. आनी हाकाच लागून जेन्ना आमी एकठांय जाता आमच्या कुटुंबीक मागण्यांत देवाक आमी दिनवासुया, देवाक आमी वाखाणुया, देवाक आमी आर्गांव दिवया. भाग्यून पावलो तेसलोनिकांक बरोवन पयल्या चिडींत 5व्या वर्सुरान 16 ते 18 वडेन अशें आमकां सांगता तें आमी आयकुया. सदांच खुशाल रावात, थांबून आसतना मागणी करात आनी खंयचेय परिस्थितीन आर्गां दियात. कित्याक जेजू क्रिस्ता सोवें अशें करून तुमी देवाची खुशी पाळटात. खुशाल रावात, देवाक दिनवासात, देवाक आर्गांव दियात. तर पयले सुवातेर इश्टान हांव तुमचे लागीं मागतलो आसलो, कुटुंबीक मागण्यांत पयले सुवातेर आमी देवाक दिनवासुया, देवाक वाखाणुया. जशे परी आमच्या बापाच्या मागण्यांत हे 2 भाग. देवाक दिनवासनी दिवपाच्यो आमच्यो गरजो. पयलो देव आनी मागीर आमी. हेच जावंक जाय आमच्या जिविताची चाल. आमच्या जिविताची चाल हेंच जावंक जाय. खंयसरूय आमी वचूं, कितेंय आमी करूं, पयलीं जावंक जाय देवाचें. आनी देवाक केल्या उपरांत आमच्यो गरजो. नाकाच इश्टानो, कुटुंबीक मागण्यांत जेन्ना आमी एकठांय जाता आमी पयले सुवातेर देवाक दिनवासनी, देवाक आर्गांव दिवपाची गरज. हांव तुमचे लागीं मागतलो आसलो, तुमच्या कुटुंबीक मागण्यांतल्यान देवाक वाखाणात, देवाक आर्गांव दियात, देवाक दिनवासात. आनी तुमचे पासत मागतना हांवें सुरू केल्ले ते भाशेन दुसऱ्याय पासत मागात. विणवणेच्या मागण्यांतूय, तुमच्या सांजच्या प्रार्थनांत, जावं तेरसाच्या मागण्यांत, आयमोरीच्या मागण्यांत एकठांय जाताना तांचे पासत मागात. दुसरे सुवातेर इश्टानो हांवें पयलें म्हणलां, दिनवाशी काळजान आमी कुटुंबीक मागण्यांत एकठांय जावची गरज.
दुसरे सुवातेर हांव म्हणटलो आसलो, कुटुंबीक मागण्या वरवीं आमी पवित्राय भुरग्यांक शिकयतात. पवित्राय आनी पवित्राय पयले सुवातेर ही उतरांनी जी मागणी आमी कोत्तात त्या उतरांतल्या मागण्यांतल्यान आमी भुरग्यांक शिकयतात. न्हू, आमच्या मिसावांच्या गांवांनी मीस सुरू जावचे आदीं हो आदिवासी लोक सगली मागणी, आमचे बापा नोमान बरे, सोत मानता, हांव पातकी, दुखीची उच्चारणी, मोगाची उच्चारणी, सगली मागणी जी आसात मीस सुरू जावचे आदीं ही सगली मागणी ती म्हणटात. हांवें विचारलें एक पावटी, ही मागणी कित्याक म्हणटात तुमी मीस सुरू जावचे आदीं, गीत सुरू जावचे आदीं ही मागणी कित्याक म्हणटात? आनी ती म्हणूंक लागली, फादर, ह्या मागणी आमी म्हणलोली देखून आमी शिकली. आमी सुपुल्ली आसतना आमची आवय बापूय म्हणटाले म्हणटोच आमी ती शिकली, इगोर्जेंतूच शिकली. आमकां शिकोवपाक ही उपरांत गरज ना. आमची आवय बापाय म्हणटाली ताचे बरोबर आमी म्हणून आमी शिकली. आतां आमी म्हणून आमच्या भुरग्यांक शिकयतात. मागणे, द फॉर्मुलाज, आवर फादर, हेल मेरी, आय बिलीव, आय कन्फेस, ही फॉर्मुला जी आसात, ही मागणी जी आसात, ही आमी आमच्या सुपुल्यांक केन्ना दितली, जेन्ना आमी कुटुंबीक मागण्यांत एकठांय जातलीं. म्हज्या इश्टानो, ही मागण्या वरवीं आमी आमच्या भुरग्यांक शिकयतलीं. आमी वाचुया मागीर पावलून बरयलेली ही चीट थेसलोनिकारांत 4 वेसूर 7वी ओळ आमी आयकुया. देवान आमकां कामचारी जावंक न्हय पूण पवित्र जावंक आपयल्यांत. देवान आमकां कामचारी न्हय पूण पवित्र जावंक आपयल्यांत. पवित्रायेचे वाटेन आमकां फुडें वचूंक आपयल्यांत. आनी आमी पवित्र कशी जातात जेन्ना आमी आमच्या सुपुल्यांक शिकयतात. ही मागणी आमी जी कोत्तात, आमची मागणी भुरगीं पळयतात, तिवूय ती मागणी उच्चारतात, तिवूय शिंगतात. इश्टानो, तो तेंप आसलोलो, आमची आवय बापूय आमकां सांगताली आनी आमी कोत्तालीं. बाजारांत वच म्हणल्यार बाजारांत वेतालीं, न्हिदोंक वच म्हणल्यार न्हिदोंक वेतालीं, हांगा बस म्हणल्यार हांगा बसतालीं, शिकोंक वच म्हणल्यार शिकोंक वेतालीं. आतांची भुरगीं बस म्हणल्यार हालो हालो. आतांची भुरगीं बस म्हणल्यार वचो नाका म्हणल्यार आतांची पोरजां उलटी जाल्ली आसा. आतांची पोरजां उलटी जाल्ली आसा. आमी बाजारांत वचून उमकेच घेवन ये म्हणल्यार पयशे घेवन धांवतालीं बाजारांत. आतांची पोरजां तुका जाय जाल्यार वच नाल्यार वच नाका म्हणटात. आतांची पोरजां मातशें उलटी जाल्ली आसा. आनी मागीर तांची पोरजां कितें जातलीं काय हांव नकळो. पूण इश्टानो, आतांची पोरजां सांगलेलें आयकना. पूण आतांची पोरजां पोड येता तुका. तूं घरांत झगडीं झुजां करता तुज्या घरकारां सांगाताक, तुज्या घरकान्नी सांगाताक, आनी तूं तुज्या पुताक विचारता, बाबा शाळेंतल्यान कापलीन आयला, स्कुलांतल्यान कंप्लेन आयला, तूं झगडीं कोत्ता म्हणून. कित्याक झगडीं कोत्ता? How can you ever ask the little one when you are giving them the example by fighting in the family? शाळेंतल्यान कंप्लेन आयला म्हणून तूं दुवेक म्हणटा, बाय तूं गाडी येवं मारता मुगो, शाळेंतल्यान कंप्लेन आयला, स्कुलांतल्यान कंप्लेन आयला, तूं गाडी येवं मारता म्हणून. कित्याक गाडी येवं मारता तूं? खंय शिकला? तुमी टँग टँग करून घरांत तुमी एवरी सेकंड वर्ड गाडी येवं मारतात जाल्यार भुरगीं कितें म्हूण आयकतलीं, भुरगीं कितें शिकतलीं? आमी जें कोत्तात ते इश्टानो आयज भुरगीं कोत्तात म्हणटूच. आमी जरी तर मागण्यांत वांटो घेतलो, आमी जरी तर भुरग्यांक मागणे शिकयले, आमी जरी तर मागण्यांक केलें, आमच्या भुरग्यां सांगाताक आमची भुरगीं शिंगतलीं मागणे करूंक. आनी हाकाच लागून कुटुंबीक मागणी गरजेचें. जेजून कितें म्हणलें? माथेवाच्या शिवर्तमानांत 18व्या वेसुरांत 6वे वळेंत
जेजून आमकां कितें शिकयलें आमी आयकुया. पूण मोजेर भावार्थ दवरतल्या ह्या ल्हाना मदल्या एकल्याक हो भावार्थ सोडूंक कोणूय ओडून व्हरतीत तर गाडू ओडटा तसलें दांत्याचें एक पेड तांच्या गोळ्याक बांदून तांकां खोल दर्यांत बुडयल्यार अदीक बरें. म्हज्या सुपुल्यांक वायट रस्तो दाखोवचे बोलदेक तुमच्या गोमट्याक दांत्याचे फेळे घालून उदकांत उडयल्यार अदीक बरें म्हणून जेजू आमकां म्हणटा. म्हणटूच इश्टानो, भुरग्यांक वायट संवय न्हय, बरी संवय शिकोवया. आमच्या कुटुंबांनी मागण्या वरवीं, कुटुंबीक मागण्या वरवीं ही पवित्राय आमी भुरग्यांक शिकोवया. आयज कितले आमी भुरग्यांक नाका जाल्ल्यो वस्तू दितात, जावं मोबायल, जावं कपडे, जावं दुसऱ्यो वस्तू कितल्यो आमी आमच्या भुरग्यांक दितात. तांच्या जल्माच्या दिसाक ती पास जातूच कितली आमी आमच्या भुरग्यांक ते मोबायल जावं, त्यो विडियो गेम जावं, त्यो मोटरसायकल जावं, कितल्यो वस्तू दितात. कोणेय तरी तुमच्या भुरग्याच्या जल्माच्या दिसाक ताका एक 5 रुपयांचें बेतीन दिल्लें आसा? कोणेय तरी तुमच्या भुरग्यांक तांच्या जल्माच्या दिसाक एक 5 रुपयांचे बेतीन दिल्लें आसा? 50 रुपयाचे तेरसाचे कोंत दिल्ले आसा? 200 रुपयाचो पवित्र पुस्तक दिल्लो आसा? हात वयर काडात. 5 रुपयांचे बेतीन, 50 रुपयाचे तेरसाचे कोंत, 200 रुपयाचे पवित्र पुस्तक कोणें दिल्लें आसन जाल्यार हात वयर काडात. इतली गरीब काय तुमी की देवाच्यो वस्तू दिवंक तुमचे लागीं पयशे नात? नाका जालेली वस्तू दिवन भुरग्यांक कितें शिकयतात तुमी? कितें शिकयतात इश्टानो? युएसांत बायबल जबर उजार करिनात भुरग्यांक बायबल जबर उजार करिनात. पूण हींच भुरगीं मागीर जेलींत आसतना बायबल वाचतात. हींच भुरगीं जेलींत आसतना बायबल वाचतात. कित्याक? भुरगीं आसतना बायबल दिवंक ना तांकां वाचूंक. आज कितले आमच्या भुरग्यां लागीं, तरणाट्यां लागीं आपले आपले मोबायल्स आसात. तुमच्या भुरग्यां लागीं, कितल्या तुमच्या तरणाट्या लागीं, कितले तुमच्या पुतां दुवा लागीं आपले खासगी बायबल आसात. गेलो तो थीम लँडलायन आसलेली, एक लँडलायन आसलेली, आखोच कुटुंब ती लँडलायन उजार कोत्ताली. गेलो तो थीम आनी आमकां एकल्याक एक मोबायल जाय. केन्ना एकल्याक 2 मोबायल जाय. केन्ना एक मोबायलान 2 सिम कार्ड आसतात आनी 2 मोबायलान 4 सिम कार्ड आसतात. 4 सिम कार्ड एकलो उजार कोत्ता जाल्यार तो एक पवित्र पुस्तक कुटुंबाक कित्याक काय? आनी तोवूय जाल्यार रोवण्यान दवरलेलो आसा. तोवूय जाल्यार पवित्र पुस्तक रोवण्यान दवरलेलो आसा. सायबीण येतली तेन्ना तो काडटली, आमी पुसतली, उजार कोत्तली आनी सायबीण वेतूच परत दवरतली रोवण्यांक. मोगाच्या इश्टानो, कितें आमी शिकयतात काय आमच्या भुरग्यांक? हांव जाल्यार तुमचे लागीं मागतलो आसलो, तुमच्या भुरग्यांक कुटुंबीक मागण्या वरवीं पवित्राय शिकयात. तुमची भुरगीं जेन्ना पवित्र जातलीं, जायतें बरेंपण, जायतो आशिर्वाद तुमचेर येतलो. कांय दीस फाटीं आमच्या एका पाद्रीच्या शेमायाच्या 3ऱ्या वर्साच्या मिसाक हांव सेरमांव कोत्तालें आनी हांव म्हणटालो, केदें बाग हे शेमायक. ताचो नातू सुपुल्लो आसलो, ताणें खांक्यान खेळयलोलो ती शेमाय ताची. हे सुपुल्या भुरग्याक जो आयज वेदीचेर उबो रावन पवित्र मिसाची भेट आपल्या शेमाय पासत भेटयता, हेच शेमायन आपल्या खांक्यान घेवन ताका वाडयलोलो. केदें
केदें भाग हे शेमाईक आपल्या नातवाचे मीस भेटयलोलें आयकून पडून कितली ही मोगाची आपुरबायची ही शेमाय. हांव म्हज्या लग्नाच्या सेरमावान जायते फावटी हेंच सांगता, देव दिता ती भुरगीं घेयात, वाडुयात तांकां देव बिरांतीन. तुमच्या जरी तर तुमच्या लग्नाच्या रुपया उत्सवाक तुमची भुरगीं वेदीचेर उबी रावन आपल्या मामा दाडा पासत देवाक आर्गांव दिन वा स्वाकाणी दिवन मीस भेटयल्यार कितले एक व्हडविकाय हे आवयक आनी बापायक. पूण हें घडटलें जाल्यार इश्टानो, ह्या भुरग्यांक पवित्राय शिकोवंक जाय. हे भुरग्यांक पवित्राय शिकोवंक जाय. कशी आमी शिकयतलीं? आमच्या कुटुंबीक मागण्यांतल्यान, आमच्या घरांत एकठांय जावन जेन्ना आमी मागणी कोत्तलीं, आमच्या भुरग्यांक ही वाट आमी दाखोवंक पावतलीं. आनी ही वाटेंतल्यान, बरे वाटेंतल्यान आमची भुरगीं पाद्री माद्री जावंक पावतलीं. पावसाचो तेंपो, आमी भाजयेच्यो बियो अशीच उडयनात. चल भेड्याची बी उडयलो, चल तूं जावं ना. आमी जागो तयार कोत्तात, मेर काडटात, जागो तयार कोत्तात, बी घालतात, गरज येतना सारें घालतात, पावस ना जाल्यार उदक घालतात, तयारी कोत्तात. आनी जेन्ना तें झाड जातूच, ते भेंडे मेळटूच खुशाल आमी जातात. आमचे भुरग्यांचे हेच, तांची फुडार जरी तर बरो जातलो, ही तयारी आमची गरजेची. आनी किरीत भाशेन कुटुंबीक मागण्या वरवीं ही पवित्राय आमी आमच्या भुरग्यांक दिवंक पावतलीं. तर इश्टानो, हांवें सुरू केल्लें म्हणून कुटुंबीक मागण्या वरवीं पयली सुवातेर आमी देवाक दिनवासनी दिवपाची गरज. दुसरी सुवातेर हांवें म्हणलां कुटुंबीक मागण्या वरवीं आमच्या भुरग्यांक पवित्राय दिवपाची गरज. तिसरी सुवातेर कुटुंबीक मागण्या वरवीं आमी संबंद देवाचो, मनशाचो, आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्याचो आमी संबंद जोडून हाडटा. आमी जरी तर रुताच्या पुस्तकार पळयल्यार पयल्या हवेस्वरांत 16वी ती 17वी वड हीच आमकां मेळटा. हो संबंद, दीस रिलेशनशीप देवासोरशीच न्हय, देवाचो संबंद आनी मनशाचो संबंद कितलो गरजेचो ते आमी रुताच्या पुस्तकांतली पयली हवेस्वरांतली 16वी आनी 17वी वड आमी आयकुया. पूण रुतान म्हणलें, तुका सोडूंक आनी तुजे फाटल्यान येना जावंक म्हाका बळ करूं नाका. कित्याक तूं वेताय थंय हांव वेतोलीं, तूं रावताय थंय हांव रावतलीं. तुजी पोरजा म्हजी पोरजा जातली आनी तुजो देव जातलो म्हजो देव. जंय तूं मोरशी थंय हांव मोत्तलीं आनी थंय म्हाका पुत्तलीं. मरण भायर रावन आनी कसलेंय कारण म्हाका तुजे सोरशिल्लीं दोशी करीत तर सांगूंक जायना तसल्यो आनी अदीक नश्ट्यो पिडा सर्वेस्पोर म्हजेर धाडूं. इश्टानो, हो संबंद रुताचो आनी सासूमाईचो. आनीकूय सून आसलेली हे सासूमाईक, पूण ती गेली. पूण रूत आपल्या सासूमाईक सोडूंक तयार नासलेलें, कित्याक तांचे मदें संबंद आसलेलो. दे हॅड अ गूड रिलेशनशीप बिटवीन द टू ऑफ देम. मोगाच्या इश्टानो, हो संबंद आमचो गोट कसो जातलो जेन्ना आमी मागण्यांक एकठांय जातलीं, कुटुंबीक मागण्यांत एकठांय जातलीं. आमचे मदें हो खोल संबंद आसतलो, आमचे मदें हो एकवट आसतलो. मागीर पावलो म्हणटा ते भाशेन, हांव जरी तर म्हणटा की हांव देवाचो मोग कोत्तां, पूण जरी तर हांव पेल्याचो मोग करूंक विसरता, हांव एक फोटकिरो जरी तर हांव म्हणटा देवाचो मोग करता आनी हे म्हज्या पेल्याक हांव विसरता, हांव एक फोटकिरो. हो संबंद. इश्टानो, एका दिसाकूय एक भिकारी पावूंक सरलो आनी तो भिकारीकूय
एका घरान भितर सरून भीक मागूंक लागलो आनी कितें म्हणूंक लागलो, बाबा कांय दीस जाले हांव जेवंक ना, कितें जेवण आसल्यार दी. ह्या दादल्यान खंय घराच्या दोनयान त्या भिकाऱ्याक सांगलें, तूं फाटल्यान ये. ताका फाटल्यान आपयलो. फाटल्यान पावंड्याचेर ह्या भिकाऱ्याक बसयलो. फ्रिजीन कालचें जेवण आसलें काडलें, मातशें गरम केलें आनी ह्या भिकाऱ्याक दिलें. आनी जेन्ना हें जेवण पळयल्या उपरांत हो भिकारी खुशाल जालो. 2-3 दीस जेवंक ना देखून खुशाल जालो आनी हात घातलो जेवंक. हे घराच्या दोनयान म्हणलें, बाबा राव राव, मातशें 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 मातशें, तुज्या गोंगट्याक बेतीन आसा, तूं क्रिस्तांव आनी क्रिस्तांव म्हणटोच मागणें करूं. जेवचे आदी मागणें कर. घोडे तूं नोकळो आसतलो मागणें करूंक, हांव तुका शिकयतां, मागणें कर म्हणुया. आनी हो घराचो दोनी मागणें करूंक सुरू केलें, आमचे बापा सर्गींच्या. आनी हो भिकारी म्हणूंक लागलो, तुज्या बापा सर्गींच्या. हो घराचो दोनी म्हणूंक लागलो, बाबा क्रिस्तांव मरे तूं, आमच्या बापाचे मागणें तूं नोको. हांव कितें म्हणटा, म्हज्या फाटल्यान तूं मोड. परतून म्हणलें ताणें, आमच्या बापा सर्गींच्या. आनी ह्या भिकाऱ्यान म्हणलें, कितें म्हणलें, हालो 12चो वेळ, पोटाक भूक लागली कितें, न्हिदली कितें. ह्या भिकाऱ्यान म्हणलें, तुज्या बापा. आनी घराचो दोनी चाळवलो. हे मागणे पुर्यान जें हांव म्हणटा, म्हजे फाटल्यान मोड म्हणून, तें म्हणूंक तुज्यान जायना. कितलो झड्डो रे तूं. परतून म्हणटा तूं मोड. आनी ह्या घराच्या दोनयान म्हणूंक सुरू केलें, आमच्या बापा सर्गींच्या. आनी ह्या भिकाऱ्यान म्हणलें, कितें म्हणलें, कोणू आं, तुज्या बापा, तुज्या बापा. आनी जेन्ना हो चाडवलो घराचो दोनी, ह्या भिकाऱ्यान ताका विचारलें, बाबा एक सांग, तो आमचो बापूय जाल्यार आमी कोण, कोण जातले. हालो, तो आमचो बापूय जाल्यार आमी भाव. तुजो भाव तुज्या घरांत येतूच तूं फाटल्यान आपयता. तुजो भाव तुज्या घरांत येतूच तूं त्या पावंड्यार बसयता. तुजो भाव तुज्या घरांत येतूच कालचें जेवण उरलेलें गरम करून तूं तुज्या भावाक दिता. आनी वयल्यान म्हणटा, आमच्या बापा. इश्टानो, ह्या भिकाऱ्याच्या प्रश्नांत कितेंय पूण शाणेपण आसा. कितेंय शाणेपण आसा ह्या भिकाऱ्याच्या प्रश्नांत. कितलें शाणेपण. तो आमचो बापूय जाल्यार आमी एकामेकाची भावां भयणां. हो संबंद इज इम्पॉर्टंट फॉर अस. कितें भाशेन आमच्या कुटुंबाक, आमच्या आवय बापाय सवें, शेमाय शेपाय सवें, भुरग्यां सवें, तरणाट्या सवें, पयली सुवातेर आमी संबंदाची जावची गरज. कित्याक जरी तर संबंदान जिवंक आमकां कुटुंबाक शिकोवन मेळो ना, तेन्ना आमी भायल्यानूय संबंदाची मनशां जावंक पावनात. आनी हाकाच लागून इश्टानो, मागण्या वरवीं, कुटुंबीक मागण्या वरवीं आमी संबंदाची मनशां जावंक पावता. देखून कुटुंबीक मागणें गरजेचें. फुडें आमी गेल्यार कुटुंबीक मागण्या वरवीं बरी भलायकी आमकां मेळटा. भलायकी वय ना. हालो हालो. कुटुंबीक मागण्या वरवीं आमकां भलायकी मेळटा. कशी काय. आमी जेन्ना इश्टानो सगळीं एकठांय जातलीं, आमी शांत मोनाची, शांत काळजाची जातलीं, आमकां भलायकी मेळटली. जेन्ना ह्या टॉप फ्लोरान शांती आसता, जेन्ना ह्या टॉप फ्लोरांत सगळें वायट ना, तेच भाशेन आमच्या कुटुंबाचे बरी भलायकी आमकां मेळटली. मागीर पावलू कितें म्हणटा एफेसकारांक बरोवन 4 वेसुरांत 3 वडीन ते आमी आयकुया. Ephesians chapter 4 verses 3. देवाच्या आत्म्यान
तुमचे मोदें एकवट रचून हाडला. तर आतां तुमकां एकठांय दवरता ती शांती सांबाळूंक जाता तितलें करात. शांती, जेन्ना काळजा मनाची शांती आसता आमची भलायकी बरी आसता. आयज कितलीं दुयेंसां वाडलेलीं आसात, कितलीं कितलीं दुयेंसां वाडलेलीं आसात. आनी एकदम कॉमन म्हणल्यार डायबिटीज, प्रेशर, कॅन्सर. कित्याक काय हो टॉप फ्लोर सारको घुस्पलोलो आसा. ह्या टॉप फ्लोरान शांती ना. ह्या टॉप फ्लोराचें ट्रॅफिक इतलें घुंवता शांती ना. आनी ह्याका शांती ना देखून ताचो परिणाम आमच्या भलायकीचेर येता. पूण जेन्ना आमी शांतीन केरीत भाशेन आमी भावणां कशीं, आमी भाव भयणां, आवय बापूय आमी एकठांय जावन आमी मागणी कोत्तेली इश्टानो, कितली शांती आमच्या मनाचेर, आमच्या जिवितांत आसतली. इश्टानो, हांव जायते फावटी म्हणटा, आमी शाणी केन्ना आसलीं काय? सुपुल्ली आसतना वो वाडल्या देखून शाणेपणां आमच्या जिवितांत आयलां काय? कितें दिसता तुमकां? शाणी केन्ना जातात आमी? सुपुल्ली आसतना शाणी आसलेलीं वो आतां वाडल्या देखून शाणी जाल्यांत? हालो, वाडल्यान म्हूण शाणी जाल्यांत? कित्याक म्हूण कितलीं जाणां म्हणटात वाडल्या म्हूण शाणी जाल्यांत? कितलीं जाण म्हणटात सुपुल्ली आसतना शाणी आसलेलीं? आनी दुसरो लोक झिरो. इश्टानो, कित्याक विचारता काय हांव? आमच्या जिविताचेर नदर मारुया. सुपुल्ली आसतना एक कुटुंब कसो आमी काय बरी आसलेलीं. जेरूल भावणां मदें, भाव भयणां मदें आमी खेळटालीं, नाचतालीं, झगडटालीं, परतून येतालीं. दुसरे दिसाक परतून तेंच कोत्तालीं, हांगा थंय वेतालीं, हाका तेका सपोर्ट कोत्तालीं, झगडीं जेरूल जातालीं. पूण दुसरे वेळार आमी परतून येतालीं. आतां झगडीं जाल्यार परतून येवंक आमच्यान जाता? हालो, जाता ना. झगडीची चड गजाल. परतोच कोण येवन कूस लायता. अरे जाणा तूं, तुजो भाव रे अशें सांगतालो म्हाका, तशें म्हणटालो म्हाका, तुज्यो केश्यो सांगतालो म्हाका. पुरो कुटुंबाची दुर्दशा जावंक, कुटुंबांत फूट येवंक पुरो. कूस लायल्यारूच पुरो. कूस लावून कितले कुटुंब आयज काबार केल्ले आसात. किरीत भाशेन घोव बायलां मदें एकूच कूस पुरो. आनी हाकाच लागून हांव तुमचे लागीं विचारतालो, आमी सुपुल्ली आसतना काय बरी आमी भाव भयणां, आवय बापायच्या मोगान जिवीत जियेतालीं. आतां वाडल्या देखून कितली दुस्मानकाय, कितलें वडवीकाय, कितलें गर्व. कित्याक काय? एक मातपूण कोरें, हांव म्हज्या भावाक पडना. दुस्मानकाय जाल्ली आसा, वायट उलयता, पूण मेलो जाल्यार कितें कोत्तात? मेलो जाल्यार ताचे शीं वेतात पळोवंक ताका. माणग्याची दुकां वावयतात. कसलो फायदो इश्टानो? कसलो फायदो जेन्ना तुमी आसतना एकठांय रावंक विसरले. एकामेकाक आदार दिवंक, एकामेकाक सहकार दिवंक, एकामेकाच्या मोगान जिवीत जिवंक, एकवटान जिवीत जिवंक तुमी विसरले जाल्यार तो मेल्या उपरांत तुजी कसली गरज? तूं ना जाल्यार तो कितें फोंडांत वेचो ना, माती घालचे नात. मोगाचे इश्टानो, कुटुंबीक मागण्या वरवीं बरी भलायकी आमकां मेळटा. आनी बरी भलायकी कितली गरजेची आमी सगळीं जाणात. कितें भाशेन आमी जेन्ना भुरगीं आसतात ही भलायकी आमकां समजना. भुरगीं आसता तेन्ना भलायकी आमकां समजना. पूण जितले आमी पिरायेन वाडटात ही भलायकेचो ताव मेळटा.
हांव 40 वर्साचो पर्यंत आसतना सगळें बरें आसलें. एका दिसाक सकाळचें मागणें करतना अरे कितें जालें दिसतीपणाचें कितें जालें लायट ना काय हें ना काय गोमन आयलें दोळे डीम जाल्यात ओकलाची गरज कोमेस जेन्ना पिराय वाडटा इश्टानो दुयेंसांय वाडटात भलायकेची कितली गरज आमी सगळीं जाणात आनी हेकाच लागून कुटुंबीक मागण्या आमी एकठांय जावया कुटुंबाक मागण्या वरवीं आमी एकामेकाची भलायकी सांबाळुया दुसऱ्यांक गिफ्ट ही भलायकेचो गिफ्ट दियात दुसऱ्यांक वायट उलोवपाचें कुटुंबाक वायट करपाचें वायट नाका जालेलो शिराप घालपाचें सोडून दिवया एकठांय आमी रावया एकठांय येवन कुटुंबीक मागण्यांत आमी भाग घेवया आमची भलायकी बरी आसतली इश्टानो फुडें आमी वचुया टायमूय फुडें गेलो मुस्ता फुडें आमी वचुया जेन्ना कुटुंबांत आमी एकठांय जातलीं बोगसणें आमचे मदें बोगसणें आसतलें मागीर पावलू कोलुस्कारांक बरोवन 3वे सुरांत 13वी वडींत आमकां सांगता ती पावलूची शिकवण आमी आयकुया दुसऱ्याचेर घराणें करूंक निमित आसल्यार तुमी एकामेकाक सोंसूंक जाय आनी बोगसूंक जाय सोमयान तुमकां बोगशिल्यांत तशेंच तुमी एकामेकाक बोगसात देवान जरी तर आमच्या पातकांची हिशोब दवरलोलो आमचें कितें जातलें आसलें तें देवूच जाणा पूण आमी सगळ्यांच्या पातकांच्यो गांठ तोणयो घेवन आसात हाणें हें केल्लें ताणें तें केल्लें हाका लागून हें जालें ताका लागून तें जालें हांव त्रासांत पडलो ब्ला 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 जायत्यो गांथोण्यो आमी घेवन आसात दुसऱ्यांच्यो मोगाचे इश्टानो एकामेकाक बोगसुया केन्नाय केन्नाय चुक्यो नासतना पुरयान आमी दुसऱ्यांचेर घाराणें घालतात केन्नाय केन्नाय दुसरो वायट नासतनाय ताचेर आमी फोडमोण मारतात केन्नाय केन्नाय फोटी निरोप आमी घालतात हांव म्हणटालो तुमकां जेलींत 50% स्टडी म्हणटा ते भाशेन आमच्या दोरदीरपणाक लागून आसा म्हणटच इश्टानो आयज आमी किरीत देवाक दिन वाचतना आमच्या मागण्यांतल्यान देवाक आमची मागणी उबारतना दुसऱ्या पासत मागतना हांव कितें तुमकां उलो मागता कुटुंबीक मागणी फॅमिली प्रेयर इज इम्पॉर्टंट आनी ह्या कुटुंबीक मागण्या वरवीं आमी जायतीं फुडें पावतलीं मोगाळ इश्टानो जाच्या घरांनी ही कुटुंबीक मागणी जायनात तांकां म्हजो एक खालतो उलो तुमच्या घरांनी तुमच्या भुरग्यां बाळाक शिकोयात मागणें करूंक आनी ती कशी शिंकतली तुमी मागणें करात एकठांय येवन मागणें करात कित्याक जेजून म्हणलेलें आसा म्हज्या सुपुल्याक वायट रस्तो दाखोवचे बोलदेक दांत्याचो फातर घालून उदकांत पड्यार अदीक बरें मोगाचे इश्टानो तुमचीं भुरगीं तुमच्या मोगाचो फोड ती देवान तुमच्या ताब्यांत केल्लीं आसात तुमची न्हय ती देवाची ती तुमच्या भुरग्यांक बरे भाशेन सांबाळटना तुमचे मदें एकवट आसचे खातीर तुमचे मदें मोग आसचे खातीर तुमचे मदें बोगसणें आसचे खातीर तुमचे मदें शांती आसचे खातीर एकाच उतरान तुमकां बरी भलायकी आसचे खातीर आनी हीच बरी भलायकेंतल्यान तुमी देवाक दिनवासूंक देवाक वाकणूंक फुडें वेची म्हूण आमची कालती मागणी तर इश्टानो कुटुंबीक मागणें आमकां सगल्यांक म्हत्वाचें कुटुंबीक मागणें आमकां सगल्यांक गरजेचें तुमकां कितें उलो मारता कुटुंबीक मागण्यांत एकठांय जायात आनी मागण्यांत एकठांय जातना मागण्याचे 2 भाग पयले देवाक दिनवासात आनी देवाक दिनवासले उपरांत तुमची देसांवां उबारात आनी हें मागणें करतना विनवणेचें मागणें आयज कितल्या लोकांक आमच्या मागण्यांची गरज आसा कितल्या लोकांक आमच्या मागण्या वरवीं तेंको दिवंक जाता इश्टानो ह्या विनवणेच्या मागण्यांतल्यान जशी बरी आब्राहामान ह्या सोदोमाच्या पोरजेक सालवार केली
जशी पुरी ह्या मागण्या वरवीं पेद्रूक सुटका दिली, तुमच्याय विणवणेच्या मागण्यान किरीत भाशेन कुटुंबीक मागण्यांतल्यान दुसऱ्या पासत मागात. देव तुमचेर जायतीं बेडसांवां घालतलो. आनी ह्या सगळ्या मागण्यांतल्यान तुमकां इल्लोसो वेळ आसा जाल्यार म्हजे पासत मागात, कित्याक आमकां सगल्यांक मागणी गरजेची.